तर सगळ्याचा येवकाराचा एका ब्रँड न्यू व्हिडिओचेर म्हाका खबर आसा खूब दिसांनी येयलो आसा तर आनी आमी सद्या आसा कुंकळे बाजारा भितर. ओके, सो आमी आज येयल्ले कुल्ल्यांक, तशेंच आमी रॉड बीन घेवन येयल्ले आसा. आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगसर आसा विशांत आनी रितू आसा, स्वप्नील आसा, सत्यम आसा आनी आनी दोग जाण येवपाचे आमगेले पिशवी घेवन भोंवता बिकॉज आमी चिकनाचो वेस्ट घेवपाक रावले आसा सद्या. आनी थंय सत्यम घेवपाक रावले आसा. विशांत बरो ऑपरेशन जायना कंट्रोल करपाक, सो तेगे कडल्यान घेवन येयलो आसा हांव. ते ताका वास येता मातसो आनी त्याच वासाचो मागीर हें जाता. ओके, सो आतां आमी वेस्ट बी घेतले सगळे आनी डायरेक्ट तुमकां स्पॉटाचेर मेळटा. सो तुमकां दाखयता थंयचो सीन कसो जाता तो. ओके, सो मेळ्ळा रोखडो. तुजो बांगडो कसो रे? 100 रुपया एक. रितू गेला नुस्तें हाडून घेत गो फ्राय करून खाया म्हणपाक ते 100 रुपया एक बांगडो म्हणपाक लागलो. तर आमगे सगळे घेवन जाल्ले आसा आनी आमी वयता आतां गाडये कडेन. आनी दोग जाण पार्टनर बी पावल्या म्हणटा, ते खंय आसा तें खबर ना अजुनी. रितू आसा हांगा 100 रुपया एक बांगडो घेवन येयला. म्हळ्यार एक बांगडो म्हळ्यार एकूच बांगडो हाडून ना, 100 रुपया एक बांगडो. ओके, आनी सत्यम बी सिस्टम कसो वयता. ओके, सो आतां आमी भायर सरता हांगसून स्पॉटार वयतले आनी तुमकां डायरेक्ट स्पॉट दाखयता आमी खंय पावले ते. ऑलरेडी आमी थंय 2-3 फावट गेल्ले आसा आनी आतां आमी वयतले थंय. सो तुमकां डायरेक्ट थंय मेळटा. ओके, सद्या आमी स्पॉटार पावले आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगसर आमी कोंकणी बांदप स्टार्ट केल्ले आसा. तुमकां स्पॉट दाखयता बट आमी काळोख जालो, म्हाका दिसता 7:30 जाली आसतली. ओके, सो पळया सद्या काळोख जाला, सामको दिश्टी पडना आनी लायट बीन आयज खबर ना म्हाका कित्याक पेट्टी हरसंग लायट आसताली आनी सद्या भरती चालू आसा. ओके, बरे टायमार पावले आमी आनी सगळे आमगे लागले आसा सेट करपाक सगळें. ओके, सो आतां आमी हे बांदतले आनी कोंकणी घालतले. आनी तो पेटा आसा पळय न्हू, तो पेटा म्हाका दिसता आमी हांगा 6 म्हयने पयलीं येयले, तो अजून वळखोपाक लागलो आमकां. सो तेका आमी तेन्ना कितें घालताले बीन तो थंय बसलो आसा फाटल्याच्यान. ओके, सो हांगसर आमी घातली आनी स्वप्नील थोडी घेवन वयतलो तेडच्यान, अर्दे तेडच्यान वयतले. रॉड हांगा रेडी करता सद्या तर म्हागेलो सेटअप करप ते थंय घालतले. ओके, आनी सगळें सिस्टम करता आतां. ओके, तुमकां मेळटा सगळें हे सगळें घालून जाता मागीर. तर आमगे हांगसर फर्स्ट बोणी जाल्ली आहा, बारीक आहा बट फर्स्टच कुल्ली म्हणून आमी हें करया तेजी सिस्टम करया तेगेली. ओके, तुमी पळोवपाक शकता हांगसर एक कुल्ली. ओके, सत्यम धरता आपूण तिका बोडी जाली आसली कुल्ली कसो सोडटा फर्स्टचो तुमकां धरतलो आतां. रितू कधी दिसलो तुका फर्स्ट कुल्ली रोखडी मेळ आमकां. व्हेरी गुड. राजेश आहा हांगा. हां गेली ए आता धर सारको सिस्टमॅटिक घाल. दोनी जरा सगळं पया तर आता न्हू. हो सगळं पळोवपाचें. हो तू पळोवया रे तुमचो चला. ओके, सो रोड मागीर कोण हालचो दिसता फोन दा. तर सद्या तरी हे हांगसर एक रावंड मारून येयले आसा. दाखय पळय रे. हा वय चॅकपॉट मरे. चॅकपॉट हांगसर दिश्टी पडना सारकें, पूण तुमी मातशे अंदाज घेया. कितलो रे? 500 ग्राम 700 ग्राम. ओके, तें विश काडपा न्हू चिकनाचो, तेका बास मारतलो तो काड्या बोडयेन. ओके, सो हांगा म्हाका बरो बायट येयल्लो बट लास्ट एंड पॉयंटाचेर सुटले हांगसर. ना पिशवी घेवन ना सत्यमान थंय मारला, ही हांगा लावन दवरला आनी तिका विशांत जाल्यार तिका हे पोटींग लायला सद्या तरी. एक बायट बरो येयल्लो बट थंय लास्ट पावतना सुटलो. ओके, कांय ना सद्या आतां स्टार्ट जालें हा. पळया मुखार पिक्चर कसो जाता तें. आमगे एक कुल्ली दिश्टी पडली स्वयंमाक खंय रे ती. ओके, ताका आमी सद्या आतां ग्लास हाडपाक लायला. अरे घास मला सोडपाक कळना तेंका. घास मारणार त्यो वार हाड रे. वारी मारपाची रे ती ना नाका खदुळा जाले पोगळे हाडले न्ही वयता ती हाडल्या तम घेवन गेला. ते सायड बडीला आनी हे सायड कोंकणा घाल. ओके, हांगसर सिस्टम करता पळय सपने कितें करता कोदूचा पळय नाका. ओके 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 कशी गेली मासरा आनी कस खंय अरे कोण्या तू ते तोकास तिका तू घास मला सोडू कळना. जमना कितें करता वचपाना सायडीच्यान वयतली. पेटीन लाय मरे. ओके गेली काड काड काड. ओके, एक मेळी आनी काय रे. तू फाटल्याच्यान तोकास तिका. हा धर मरे. तू गेलो उदका. आर देवा तो एक वर
तुम्ही हांगसर पळोवपाक शकता. हांगसर रोड आहे. लास्ट लायल्लो चिकनाचो वेस्ट जिगाक लायल्लो आनी मिडल एक हें आसा मागेलो हूक आसा, वयर एक बारीक हूक आसा आनी कुल्ली सारकी मिडल आसून थंय सारकी मिडल शूट केल्ली हांवें आनी ती थंयसान कुल्ली तिका ओडी धाडला. ती घुसपली म्हाका. सायज पळय तिची, सायज बरी पावर आहा रो, सारकी जबरदस्त सायजीची. आनी ओके सो ते थंय आसा. सत्यम फाटल्यानच्यान गेले हा. विशांत पावर ना दर तिका दोरिता माडे चप्पल घाल मरे, चप्पल घालची काडपा मज्जा येयली. पूण सत्यमाले घरी कोण तर हें करता, सिग्नल करतालो, ती मातशी पळयता. दर तिका पावर सायज हें कर मरे. हें खंय आसा. ओके हिका आमी आतां सिस्टम करता सुटी न्हू आनी तिका आमी पॅकअप करता. सद्या म्हाका दिसता हांगसर आमकां सांगटा लागपा दिसता. एक सांगट म्हाका लागला परत हांगा आनी एक सत्यमाक लागला. ओके सो तुमी पळया हांगसर 2 सांगटाच मोठे कांय ना दिसता. म्हणल्यार आसूं आमगे कुल्ल्याचें जाता सिस्टम आनी हेचें जाता मज्जी म्हणून हें करता सिस्टम. ओके विशांत फाट कर मार एक चणक काड. ओके पळया सांगटा हांगसर हाची पिशवी मातशी धाड मूर्ती. सो हेका मात काडटलो. तर सद्या तरी टायम दिसता म्हाका 9:30 पावणे 10 जाले आसतली आनी हांगसर जळयार सामकी इतली फोटा सांगपाक शकना तुमकां. जॅकेट म्हाका हाडपा याद ना म्हाका खाता कोण सामकी. पूण हांगा कुल्ली कंटिन्यू मेळटा आमकां मोठी मोठी बरी आसा. सद्या तरी तुमकां सगळो रेकॉर्ड आसा पळय न्हू, अपडेट सगळी म्हाका दितलो. ओके आनी नुस्तें तरी चालू आसा, बायट चालू आहा. सो आमी वयर खंय रे. ओके सो ना कुल्ली थंय सायडीच्यान पळोवपाक गेलो थंय कांय ना खंय. आनी जळयार सांगपा म्हणल्यार जळयार सामकी इतली खाता खबर आसा तुमकां. म्हाका खबर आहा कितें जाता तें. एक जाग्यार बसपाचें ना, सारकी भोंवत रावपाचें. सिस्टम जाली अशें की आमी सद्या आनी 20 मिनट जाय आमी घर पावता म्हणल्यार. आनी मेन व्हडलो प्रॉब्लम जालो कितें, आमकां जी ऑर्डर आमकां घातली पळय स्विगीचेर एक फावट कॅन्सल जाली, सेकंड फावट येयली तेदो म्हणल्यार आमी भायर सरले. आमी डायरेक्ट ती घेतली आनी एक कडेन रावल्ले आसा हांगसर बरें. ओके सो प्रॉन्स सगळे रितूरान सांगले, प्रॉन्स सगळे एक फ्रायड रायस आनी चिकन रे तें प्रॉन्स रे तें. ओके आनी हांगसर सुंगटाची ग्रेवी केली सांगले तेणी आनी तसोच हें सांगले फ्रायड रायस आनी कुल्ले आयज शांता काडपाचें. शांता कुल्ली पळय रे. कुल्ले आमी पयलो तो लास्ट आमी दाखोवपाक मेळना म्हाका. आनी वयर येता पळया जबरदस्त फ्लॅश बरो पेटना. पावर सायज म्हळ्यार आमकां बरी सायजीची मेळ्ळा सामकी जबरदस्त. ते तुमी पळोवपाक शकता. तर तुमकां हांव फाल्यां सारको सीन दाखयतलो. आतां पिशव्यान आसा आनी हांगसर काडपाक बरें दिसना म्हाका. सगळ्यो आसा मोठी सायजीच्यो. ओके सो आतां आमी वयर पळय रे थंय कळाली ती आतां मोठी सायज. सो आतां आमी सिस्टम करता आनी घर वयतले आनी तुमकां फाल्यां आमी जेवण आसतलें आमगेलें. ओके तेन्ना टेस्ट सॉलिड आसा. पावर आसा पावर टेस्ट आसा. ओके तर सद्या आमी हांगसर घर पावले आसा आनी तूं घेवन येयला कुल्ल्यो. दाखय रे तूं कितले रात दाखोवपाक मेळना. ओके पळया हांगा जाम पड रे ते फटाफट धाम रे. ओके तूं धांवता ना रे फास्ट. तर पळया कितल्या रे तूं 20 कुल्ल्या ही न्हू तिका दोको. ओके आसूं आतां इतली कुल्ली जाली आमगेल्यो. आतां ते आमी मोडटले आनी कितें करपा तें खबर ना म्हाका. तीक सायज दाखय रे कितें आहा ती. आसूं ताका आमी मोडया ती सद्या. आमकां टायम ना इतलो. आतां ब्रश केल्यार 4 वाजले म्हाका भूक लागला. ते कुल्ली सगळ्यो निवळ चालल्यो आसा तुमी पळोवपाक शकता हांगसर. आनी हांगसर पयलीं आसपा लागली आनी मनशान मातशी जोरान मनार घेतला. हे पळय ओके सो किटी किटी चा पिला गो. हां डायरेक्ट कुल्ली खावपाचें. डायरेक्ट कुल्ली खावपाचें. ओके सो हांगसर स्वयं बी कडच्यान लागलो आसा कामाक आनी कुल्ल्यांक जाल्यो. आतां बाकीचें जें कितें उरतलो प्रोसेस तें पळय हे मॅडम करतली. ओके ती दोगां करतली. हे पळय पळयता ती. डायरेक्ट पावले आमी जेवपाक आनी तुमी पळोवपाक शकता चिकन केला, रायस आहा आनी एक कुल्ली आमची पळया तुमी दोको कसलो आसता पावर पॅक. ओके सो हांगसर मिडल पार्ट तशेंच एक प्लेट येता हांगसर आनी सगळे सिस्टमॅटीक जेवपा पावले आसा. कितें जेव गो मस्ती करता. सो आतां आमी जेवतले आनी जेवन सांगता तुमकां कसो जालें तें सिस्टम. ओके सो आतां आमी जेवता.
आतां आमचे जेवण बी जाल्लें आसा आनी हो पळय सत्यम आनी स्वयम हे आमगे येतो की आड खाता हे पळय कितें करून दवरलें तेंच्यांनी कुल्ल्याचें आड घाल तेंच्यांनी बरोबर तर सद्या हांव बी आतां भायर सरता आनी जालें अशें कितें मागीर सामकी बॉडी सामकी पेन जावपा लागली हा म्हाका फक्त जागरण का खबर ना तें म्हाका जोर येता एक टॅबलेट घेतला सद्या तरी आयज आनी फाल्यां घेवपा ना हांव आनी दिसतालो म्हाका जोर येतलो म्हणून आनी जागरणां जालीं थोडे दीस जाले आनी आतां हांव डायरेक्ट एक टॅबलेट घेतला आनी असो न्हिदतलो मातसो आनी सामकी पांयांक पळोवपा ना सारकें दुखता इतली सांगपाक शकना बिकॉज इतली म्हयने जाली आतां उदकांत आसलो आनी धांवपळ करप हेका तेका आनी आतां राती जावपा जालें म्हाका तें बट राती जालें ना आनी आतां सकाळसून म्हाका सामकी प्रॉब्लम जाता ओके सो तुमकां मेळटा एक न्यू व्हिडिओचेर आनी रील स्टोरी आहा ती मागीर येता सगळी न्यू व्हिडिओचेर मेळटा सो तर चॅनलाचेर सबस्क्रायब करा तसोच व्हिडिओ लायक करा आनी शेअर बीन करा सो तुमकां मेळटा एका न्यू व्हिडिओचेर मागीर एक फावटी नेक्स्ट विकाक पळोवया कसो आसा तें सिस्टम चल टाटा बाय बाय गुड नायट